नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. पुराय गोंयांत कोयराची समस्या जावची न्हय हे खातीर राज्यांतल्या कोयराचो विलो लावपाचें काम घनकोयर खात्या वतीन सुरू करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. गोंय मनीसबळ उदरगत संस्थे वतीन आयज वेर्णा उद्देगीक वसणुकेंत रोजगार मेळावो घडोवन हाडलो. गोंयांत पेट्रोल आनी डिझेलचो फावो तो सांठो आसा, ताका लागून लोकांनी पॅनीक बायींग करचें न्हय अशें आवाहन महसूल खात्याचे सचिवांनी केलां. गौतम खट्टर हाका रोखडीच अटक जातली अशी माहिती मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. आनी 2026 वर्सा खातीरचो दादासाहेब फाळके पुरस्कार गोंयचे जय आमोणकार हांकां घोशीत जाला. आतां पुराय खबरो. पुराय गोंय राज्यांत कोयराची समस्या जावची न्हय हे खातीर पुराय राज्यांतल्या कोयराचो विलो लावपाचें काम घनकोयर खात्या वतीन सुरू करतले अशें मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलां. सोनसडो मडगांव वाठारांत 7.5 कोटी रुपया खर्चून उबारिल्ल्या कोयर गॅसिफिकेशन प्रकल्पाचें आयज मुखेलमंत्र्यांचे हस्तुकीं उक्तावण जालें. ह्या वेळार भौशीक बांदकाम खात्याचे मंत्री दिगंबर कामत, फातोर्डाचे आमदार विजय सरदेसाय, कुडतरीचे आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स, नावेलीचे आमदार उल्हास सुयेकर, मडगांवचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकार तशेंच हेर मानेज हजर आशिल्ले. गोंयांतली प्रत्येक नगरपालिका आनी पंचायत वाठार निवळ दवरपा खातीर सरकार योग्य ती तजवीज करतले अशें उतर तांणी ह्या वेळार दिलें. ह्या वेळार मंत्री दिगंबर कामत तशेंच आमदार विजय सरदेसाय आनी एलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स हांची ह्या वेळार उलोवपां जालीं. गोंय मनीसबळ उदरगत संस्थे वतीन आयज वेर्णा उद्देगीक वसणुकेंत रोजगार मेळावो जालो. मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं मेळाव्याचें उक्तावण जालें. ह्या उपक्रमांत 25 कंपनींनी वांटो घेतलो जाल्यार नोकरी मेळोवपा खातीर राज्यांतल्या 6,000 तरणाट्यांनी हातूंत नांव नोंदणी केली. ह्या रोजगार मेळाव्याचें उक्तावण केले उपरांत मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सांगलें की ही GHRDCच्या वतीन आयोजीत केल्लो हो पयलो असो नोकर भरती मेळावो आसा. आयज मुलाखतींत सिलेक्ट जाल्ल्या पात्र उमेदवारांक 1 तारीख मेरेन नेमणूक पत्रां मेळटलीं जाल्यार 2 मे सावन तांचें काम सुरू जातलें अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. सरकारी नोकरी मेळोवपाक लेगीत ह्यान फुडें खाजगी आस्थापनांत काम केल्ल्याच्या अणभवाचें पत्र जाय पडटलें अशेंय तांणी मुखार म्हळां. गोंयांत आशिल्ल्या नोकऱ्यांचो लाव घेयात नाजाल्यार राज्या भायले मनीस हांगा येवन नोकऱ्यो करतले अशेंय मुखेलमंत्र्यांनी आपल्या उलोवपांतल्यान सांगलें. ह्या वेळार उद्देग मंत्री मोईन गुदिनो हांणी एका तेंपार गोंय हें फकत पर्यटना खातीर वळखताले, मात आतां इको फ्रेंडली उद्देगा खातीर गोंयची वळख जावंक लागल्या. गोंयांत आशिल्ल्या नोकरेचो लाव गोंयकार तरणाट्यांनी घेवचो अशें आवाहन तांणी आपल्या उलोवपांतल्यान केलें. हो नोकर भरती मेळावो सांजेचे 5 वरां मेरेन चालू उरलो. सुरवेक 1330 जाणांची निवड आयज जाली. हेर उमेदवारांक तांचे बायोडेटा प्रमाण नोकरी कांय दिसांनी दितले अशें ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. गोंयांत पेट्रोल आनी डिझेलचो फावो तो सांठो आसा, ताका लागून लोकांनी पॅनीक बायींग करचें न्हय अशें आवाहन म्हायती महसूल खात्याचे सचिव संजीव गडकर हांणी केलां. गोंयांत दर दिसा 10,600 गॅसीच्या सिलिंडराची पुरवण जाता जाल्यार सध्या प्रत्यक्ष 8,953 सिलिंडरांक दर दिसा मागणी आसा जाल्यार सुमार 2,000 पॅनीक बायींग जाता अशी माहिती महसूल खात्याचे सचिव संजीव गडकर हांणी दिल्या. पणजे सचिवालयांत घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदे वेळार उलयतना तांणी म्हळां, sector undertakings, oil companies have prioritized domestic LPG supplies and LPG cylinders delivery continue as normal. At present, OMCs are delivering around 10,600 domestic LPGs daily on an industry basis in the state of Goa, which is consistent with the normal delivery levels prior to the onset of the recent geopolitical situations and tension in line with the current requirement. संबंधीत पत्रकार परिशदेक तेल कंपनीचे प्रतिनिधी हाजीर राविल्ले. पणजी, मडगांव, फोंडें शारांत PNG यंत्रणे वरवीं गॅस कनेक्शन दितात अशी माहिती ह्या वेळार ऑयल मार्केटिंग कंपनीचे समन्वयक मधुरेंद्र पांडे हांणी दिली. गोंयांत LPGची ब्लॅक मार्केटिंग करपी 450 जाणांचेर कारवाय केल्या अशी माहिती तांणी ह्या वेळार उलयतना दिली. सेंट फ्रांसीस झेवियर हांचेर वायट उतरां उलोवपाचो आरोप आशिल्ल्या गौतम खट्टर हाका रोखडीच अटक करतले अशी माहिती आयज मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिली. आयज मडगांवांत पत्रकारांनी मुखेलमंत्र्याक हे विशीं विचारलें तेन्ना तांणी पोलीस तपास योग्य दिशेन चालू आसा अशें सांगलें. गौतम खट्टर हाचो भाव माधव खट्टर हाका अटक केल्या आनी रोखडीच गौतम खट्टर हाकाय अटक जातली असो विश्वास तांणी ह्या वेळार उक्तायलो.
ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. 2026 वर्सा खातीरचो नामनेचो दादासाहेब फाळके आंतरराष्ट्रीय सिनेमा पुरस्कार गोंयकार जय आमोणकार हांकां फावो जाला. हो पुरस्कार मेळोवपी ते पयले गोंयकार जावन आसात. जय आमोणकार हे खंवटे मोटर्स मर्सिडीज बेंच कंपनीचे अभियंते म्हणून काम करतात. तांणी प्रारब्ध आनी मानस ह्या पुरस्कार फावो जाल्ल्या लघुपटांनी सिनेमांत आपली सुवात मेळयल्या आनी संवसारीक पावंड्यार नामना जोडल्या. दादासाहेब फाळके हो आंतरराष्ट्रीय सिनेमा पुरस्कार मेळिल्ल्यान तो भोवमान फावो जाल्ल्या खातीर हांव खूब खोशी आसा. म्हज्या लघुपट आनी संगीत व्हिडिओंतल्या म्हज्या वावराक वळखून घेवपाचो हो खाशेलो खीण आसा. दादासाहेब फाळके सिने पुरस्कार 2026 पुणे हांगा बेस्ट रायटर डायरेक्टर म्हूण मान्यताय मेळिल्ल्याची म्हाका खोस जाता. तशेंच हो म्हज्या सिनेमांतल्या प्रत्येक टीम मेंबराक मेळिल्लो पुरस्कार अशें हांव मानतां, अशें जय आमोणकार हांणी पुरस्काराची घोशणा जाल्या उपरांत उलयतना सांगलां. गोंय साधन सुविधा विकास महामंडळ हांचे वतीन सांखळेच्या रवींद्र भवनाच्या विस्तारीत कामाचो बुन्यादी फातर बसोवपाचो सुवाळो आतां कांय खिणां भितर जातलो. ह्या सुवाळ्याक मुखेल सोयरे म्हूण मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हजर रावतले. तांचे सांगातान कला आनी संस्कृती मंत्री रमेश तवडकार, महामंडळाचे अध्यक्ष तशेंच कळंगूटचे आमदार मायकल लोबो, सांखळेच्यो नगराध्यक्ष सिद्धी परोब, रवींद्र भवनाचे उपाध्यक्ष विशांत चिमुलकार, नगरसेवक प्रवीण ब्लेगन, कला आनी संस्कृती खात्याचे संचालक विवेक नायक तशेंच गोवा साधन सुविधा विकास महामंडळाचे वेवस्थापकीय संचालक रोहित कदम हजर रावतले. इतले मजगतीं गोंय राज्याचे मानादीक मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या वाडदिसाच्या निमतान फाल्यां 24 एप्रील 2026 दिसा सांखळेच्या रवींद्र भवनांत एका दिसाचें आयुर्वेद भलायकी शिबीर आयोजीत केलां. हें भोवविशेषज्ञ आयुर्वेद शिबीर सकाळीं रवींद्र भवनांत सुरू जातलें. तातूंत वेगवेगळ्या रोगां संबंदी जनजागृती तशेंच तपासणी करून तांचेर योग्य उपचार दिवपा संदर्भात तज्ञ डॉक्टर मार्गदर्शन करतले. गोंय राज्याचे मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांच्या वाडदिसाची कार्यावळ फाल्यां सांजवेळा 5 वरां सावन सांखळी रवींद्र भवनांत जातली. तांच्या वाडदिसा निमतान विंगड कार्यावळीचें आयोजन केलां. सांखळी तशेंच गोंयच्या नागरिकांनी व्हड संख्येन ह्या वाडदीस सुवाळ्याक हजर रावचें अशें आवाहन मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत वाडदीस समितीन केलां. फोंडें शार परिसरांतल्या बस स्थानकाक जोडपी पोर्तुगीज कालीन पोरण्या सांकवाचें पुनर्बांदकाम सुरू केल्ल्यान ह्या एकेरी मार्गाचेर येरादारी बंद केल्या. ही येरादारी फोंडें पुलीस स्टेशना मुखावयल्यान सुरू केल्या. 15 मे मेरेन हो येरादारी बदल केल्लो आसा. ते मेरेनचें सांकवाचें काम पुराय जातलें अशें सार्वजनीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी सांगलां. आनी आतां हवामान. हवामानाच्या वेगवेगळ्या कारणांक लागून आयज सावन 25 तारीख मेरेन राज्यांत पावस पडपाची शक्यताय हवामान खात्यान उक्तायल्या. संबंदीत 3 दिसां खातीर हवामान खात्यान पावसा खातीर तशेंच उश्णताये खातीर येलो अलर्ट जारी केला. मात 25 तारखेक फकत उश्णताये खातीर येलो अलर्ट जारी केला. आयज हवामान खात्यान नोंद केला ते प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 35.6 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 26.5 अंश सेल्सियस नोंद जालां. मुरगांवांत चडांत चड तापमान 34.8 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें 25.6 अंश सेल्सियस तापमानाची नोंद जाल्या. फुडले 6 दीस गोंयांत चडांत चड तापमान 34 ते 36 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25 ते 26 अंश सेल्सियस मदीं उरतलें असो अदमास हवामान खात्यान उक्तायला. 26 ते 28 एप्रील मजगतीं हवामान सुकें उरपाची शक्यता हवामान खात्यान उक्तायल्या. आनी आतां खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो. पुराय गोंयांत कोयराची समस्या जावची न्हय हे खातीर राज्यांतल्या कोयराचो विलो लावपाचें काम घनकोयर खात्या वतीन सुरू करतले अशें मुखेलमंत्र्यांनी सांगलां. गोंय मनीसबळ उदरगत संस्थे वतीन आयज वेर्ण्या उद्देगीक वचणुकेंत रोजगार मेळावो घडोवन हाडलो. गोंयांत पेट्रोल आनी डिझेलचो फावो तो सांठो आसा, ताका लागून लोकांनी पॅनीक बायींग करचें न्हय अशें आवाहन महसूल खात्याचे सचिवांनी केलां.
गौतम खट्टर हाका रोखडीच अटक जातली अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या आनी 2024 वर्सा खातीरचो दादासाहेब फाळके पुरस्कार गोंयचे दिग्दर्शक जय आमोणकार हांकां घोशीत जाला आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं तुमकां परतून आयकूंक मेळटल्यो प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.